2 म्हयन्यांनी म्युन्सिपाल्टी इलेक्शनाचो आवाज येतलो हें आसतलें इलेक्शन मगो पक्षाची तयारी आसा. एक गोष्ट सामकी करेक्ट की म्युन्सिपल इलेक्शन ही ड्यू आसा आनी म्युन्सिपल इलेक्शन आनी कॉर्पोरेशन इलेक्शन जातलें. आतां मगो पक्ष थंय निवडणूक लढवू शकना, BJP थंय निवडणूक लढवू शकना, कारण ते पक्ष संघटीत निवडणूक न्हय. इंडिव्हिज्युअल जे कार्यकर्ते असतात ते कार्यकर्ते थंय उबे रावले. आतां मगो पक्षाचे म्हापशां, पेडण्या, मागीर सांखळे आसूं किंवा बिचोले आसूं किंवा काणकोण आसूं, ह्या सगळ्या हातूंत सांग्या आसूं मगो पक्षाचे भरपूर कार्यकर्ते आसात आनी हांकां आमी रावनाका म्हणून सांगूं शकना. आनी जेन्ना मगो पक्षा कडेन जेन्ना कार्यकर्ते येतले, आमची जी एक्झिक्युटीव कमिटी आसा ती हेचेर विचार विनिमय करतली आनी मागीर आमी तेचेर डिसिजन घेतलें. पूण तुमचे कार्यकर्ते आसा भरपूर आसा, एक आनी दोन न्हय. फॉर एग्जाम्पल पेडणे म्युन्सिपाल्टी आयली, भरपूर आसा. म्हापसा म्युन्सिपाल्टी भरपूर आसा. आमची वास्को म्युन्सिपाल्टी भरपूर कार्यकर्ते मगो पक्षाचे आसा. पूण जे CCP कॉर्पोरेशनान इलेक्शनूय आसता आसा थंय आमचे कार्यकर्ते भरपूर आसा. थंय आमचे कार्यकर्ते रावंक शकता. सो ज्या जाग्यार इलेक्शन्स आसतले थिंगा तुमचे ज्या कडेन सपोर्टेड कॅन्डिडेट्स आसतले त्या पार्टीचेर कांय ना म्हणून. पार्टीचेर ना, पूण बरे कार्यकर्ते आसतले. थँक्यू.